नेहमी जळावा अज्ञान अंधार पळोनी जावा कृपा माऊलीची नित्य असुदे सुख संपत्तीने घरे घरे सुख संपत्तीने घरे घरे सदाचार योगे प्रपंच घडावा माऊली कृपेने वसुंध व्हावा कृपा माऊलीची नित्य असुदे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सदाचार योगे प्रपंच घडावा माऊली कृपेने वसुंध व्हावा कृपा माऊलीची नित्य असुदे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सुख संपत्तीने घरे भरू दे म्हाका आमच्या कामार मेन थींग म्हणटा लीव मेळनासली 15 days ही 18 दीस लीव मेळप म्हटल्यार व्हडलें विटू मारून पावलो आसता आनी म्हाका म्हाज्या आई बाबाक सोडून वचपा नासलें की म्हाजी विटू मावली तीच सो हांव तांकांय घेवन गेलो आनी म्हाजी बाल आनी चेडूं ही दोगां आसलेली घरा कडेन सोळा मावले खातीर ही दोगां पावूंक पावली तेंच्या बाबा वांगडा ही दोगां पावली दिसलें की अशें वारीक वचूं कशें म्हाका ह्या फावटी वचूंक मेळूंक ना पूण हांव फुडल्या फावटी शुवर वयतलें विटू मावच्या कृपेन एकदम बरो एक्सपिरियन्स केलो फर्स्ट ऑफ ऑल इतको बिजी शेड्यूल आसलो पण जे पर्यंत देव आमकां आपयना त्या पर्यंत इट इज नॉट पॉसिबल खरोच देवाचो एक बुलावो कसो मेळ्ळो आनी आमकां हिचे भितर एक मेन म्हटल्यार ही श्वान माऊली मेळ्ळी ताका आमी मागीर फुडें फुडें नोटीस केली जेन्ना कुट्टाळी बीन जेन्ना स्वता आपूण आमकां ह्यो घेवन वचपाक लागलो आनी ओवरऑल व्हेरी गूड एक्सपिरियन्स सगळ्या लोकांक मागता एक एक घरांचो एक एक पांडुरंग फुडल्या वारयेक आमच्या वांगडा जॉयन जावपाचो आनी ही वारी बऱ्यान बरी सक्सेसफूल करता आमची विठ्ठलाच्या कृपेन तुमकां सांगूंक बरें दिसता की सुखरूप वारी आमची इतकी 14 दिसांनी बरें गेले आनी वाटेर आमकां देवाची वेग विठ्ठलाच्या कृपेन आमकां सगळ्यांक राखपी श्वान माऊली नांवान ताका आमकां साथी मेळ्ळो आनी हेजे हितून आमी ताका फुडली वाटचाल केली आनी सांगपाक बरें दिसता की आमी जेन्ना तुमीच आमकां अर्दे वाटेर कवर केल्ली जेन्ना मिडियान केली तुमी हेका व्हरता आपल्या बरे भशेन हाडा आनी आमकां खूब जाणांनी फोनूय केल्लो तुमी थंय व्हरता पंढरपूर पूण हो फुडें तुमकां मेळचो ना अदृश्य जातलो म्हणून आनी आमी सगळ्यांनी म्हणून एक निश्चय केलो आमी ताका जशें व्हरता तशें आमी ताका बरे भशेन हाडटले इवन आमी जेन्ना पंढरपुराक पावले तेन्ना आमकां खूब जाणां सांगले ताका गाडयेन व्हरा तुमी तशें व्हरनाका तरी आमी सगळ्यांनी एक हे निश्चय केलो आनी ताका चलोवन पंढरपूर व्हरून गेलो देवळा कडल्यान व्हेलो चंद्रभागेन तेणें वचून स्नान केलें दर्शन केलें आनी परत येयलो आनी एक सांगपाची एक अजापात गोश्ट आमचे जेन्ना आमी 32 जाण आसले तेन्ना सगळेच गेल्ले आनी आमी जेन्ना हॉलांत रावले पळय आमी 3 जाणूच आसले आमी हांव आनी राजेश आनी आमचो प्रज्योत माऊली आसलो तेन्ना हो माऊली येवपाक तयार नासलो तेन्ना म्हाका शब्द लोकांचे आठवले पळय हो येतलो तुमचे कडेन परत येवपा ना पूण हांवें हांकां सांगलें बाबा देवाचें नामस्मरण घेया आनी हें करा आनी आमी तेन्ना पांडुरंगा तुमी आमकां बरे भशेन येला तुका तुजे नांवान ताका बरे भशेन हाड अशें म्हणून एक 5 मिनटां रावलो आमी तुजें उदक मारतो आपुणूच सकयल गेलो ही सगळी विठू माऊलीची कृपा वारी म्हटल्यार बेश्टी वारी अशी जायना हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा ह्या मुरगांव वारकरी संस्थेच्या कमिटी मेंबरांक कित्याक वारी आमी चलोवन वयतले पूण रातचें रावप खंय दनपारां जेवप खंय हें सगळें पळोवपाचें काम तेंच्यांनी केलां 2 म्हयन्या पयलींच्यान ते लागलेले कामा खातीर ह्या ते वचून डेली 4-5 दिसांनी वचून येताले खंय रावपाचें काय तो जागो बरो आसतलो काय बायलांक भुरग्यां खातीर जागो सूख आसतलो काय खंय रावपाचें कशें जेवपाचें सगळें पळोवन तेंकां लागून हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा त्या मुरगांव संस्थे खातीर आनी स्पेशली थँक प्रेस आमचे प्रेस भावां खातीर तेंच्यांनी न्यूज कवर केली इतली आनी इतली आमकां फोन येतात की इतली तुमकां ते हें जालें फुडें आमी येता आपूण येता ते खूब मेंबर आमकां फोन करतात तशेंच प्रेस भावांनी न्यूज आमच्या श्वान माऊलीची कवर केली तेकाय खूब हें मेळटा तेजे पांय पडपाक स्पेशल लोक येवपाक लागले आतां खंयच्यान लोक येवपाक लागले सकाळी कुट्टाळेच्यान सांकवाळच्यान लोक येयले तेजे पांय पडपाचे ते आयज येता म्हणून कळ्ळो अशें खरंच देव बरें म्हणटा मुरगांव संस्थे आमच्या वारकरी संस्थेचे देव बरें रामकृष्ण 2-3 जाग्यार आमकां अशी वारकरी संस्थेचे हांव आभार मानता की तेंच्या मार्फत आमकां ही पयली वारी करपाचो योग येयलो
खूप आई बाबांचे खूप स्वप्न आसलेले वारी करपाचे, पूण जायनासले. खंय ना खंय दुसरी मुळगांवची वारी आनी खंयच्या जाग्यासून वेगवेगळ्या जाग्यासून वारी वयताले, पूण एक कॉन्फिडन्स मेळनासलो. कित्याक खंय ना खंय आमचे लोक खंय तरी वांगडा आसपाचे अशें दिसताले. पूण जेन्ना म्हाका एक आमच्याच एक मेंबरा थ्रू कळ्ळें की आमची वारी पयली वारी थड्या वयल्यान वयता, तेन्ना जस्ट एक होप्स मेळ्ळो ही वारी आमी करूंक शकता. सो हांवें आमच्या एक मेंबरांक विचारलें, अशी म्हाजी 70 वर्सांची आई आहा, 74 वर्साचो बाबा आहा, आनी आमी ही वारी करूंक शकता काय ना. तेंच्यांनी म्हाका इतलोच एक कॉन्फिडन्स दिलो, आमी हांगा वयस्कर लोक खूब आहा, समज कितें प्रॉब्लेम जाता जाल्यार आमी खंय ना खंय हेल्पाक आमची एक एडिशनल एक गाडी दवरता, खंय जायना जाल्यार तांकां एक हेल्प जातली आनी सोय आसतली. सो तुमी बिंदास येयात. तो एक कॉन्फिडन्स खंय ना खंय बिल्ड जालो आनी हांव हे वारीक म्हज्या आई बाबा घेवन फुडें सरलो. पूण खंय ना खंय वारीक भायर सरतना म्हाजो 7 वर्साचो चेडो म्हाका सांगलें, तुमी वयता जाल्यार हांव अवश्य वारीक येवंक सोदता. हांव ताका सांगलें हे पॉसिबल ना. आनी खूब जाणांचो एडवायसूय घेतलो. हे 7 वर्साचे भुरग्याक हे वारीक व्हरपाक व्हेरी डिफिकल्ट टास्क, कित्याक तेंचो ते मुडी आसता, खंय ना खंय तेंचे सिच्युएशन प्रमाणे तांकां एडॉप्ट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसता. पूण तेणी एक तेजी इच्छा जाली आनी म्हाकाय दिसलें खंय ना खंय आमकां इतली वर्सां आतां हांव 42 एज, आमकां 42 वर्सां लागली पंढरपुराची वारी करपाक. तो एक 7 वर्साचो भुरगो, ताका देवानूच आपयल्या भशेन, ताच्या मनान देवान घातलेल्या भशेन तेजी एक इच्छा जाली आनी हांवें चिंतलें हेका व्हरया. ताका व्हरता जाल्यार खंय ना खंय म्हाजी मिसेस जाली, ते म्हणपाक तुजे कडेन ताका सांबाळपाक जायना, तेज्या खातीर आपूण येता. आनी एक नातवाक पळोवपा खातीर आमचो खंय ना खंय बाबा तोय रेडी जालो, आपुणूय तुमच्या कडेन येता. पूण आपल्या कडेन ताका मातशें लेग प्रॉब्लेम आहा, ताका खंय ना खंय स्टार्टिंगसून चलपाक जावपाना, म्हणून तो आमच्या वांगडा मिरजसून जॉयन जालो. सो अशी करून आमची एंटायर फॅमिली ह्या वारीक पावली. सो हांव धन्यवाद करता सगळ्या माऊलींका की यांच्या कृपा आशिर्वादान आमची फूल फॅमिलीची वारी सक्सेसफूल जाली. आणि अध्यक्ष आणि ह्या भुरग्यांनी आमच्या आयज फुडें सरून मुरगांव तालुक्यासून जी आयज वारी फर्स्ट टायम जी येयली, खरेंच धन्यवाद आसा. तशेंच घरान एक कुटुंबान एक जाणटी आसता, ताका कितें आसता, भुरगीं कितें म्हणटा आई तूं नाका घे, थंय गर्दी आसता. पूण आयज ह्या भुरग्यांनी 60-70 वर्साच्या जाणटे व्हरून 16 दिसाचो प्रवास केलो आनी तशेंच तांकां सुखरूप हाडून त्यांच्या फॅमिलीचे स्वाधीन केले. म्हणून हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचे हांव आमचे म्हाजे ह्यो व्हिडिओ करता, तुमकांय चड देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.